बेतोड्यात दिनेश गावडेक रानवटी गवारेड्याच्या हल्ल्यान मरण आयले। उसगांवां रावपी दिनेश फोंड्या पुलीस स्टेशनार होमगार्ड म्हणून काम करतालो। फोंडा पोलिसांनी दिल्ले माहिती प्रमाण सांजे सुमार 6:30 वरांचेर ही घडणूक घडली। दिनेश गावडे आपली मोटरसायकल पार्क करून इश्टाक मेळपाक वयतालो। त्याच वेळार बायसनान फाटले वटेच्यान हल्लो केलो। तेतून तो गंभीर जखमी जालो। उपरांत ताका 108 सेवे वरवीं हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण थंय ताणें निमणो स्वास घेतलो। घरकान्न आनी 2 भुरगीं अशी ताची फामील आसा। तो मरे ड्युटीर वचपाचो मदीं तो येता आसतना मरे हांगसर आमचे थंय येयलो हांगसर आनी थंय फुडें तेणें मरे गाडी पार्क केली आनी गाडी पार्क केली आनी आमी थंय वचून येता म्हाका गाडी रनिंग आसतना म्हाका सांगलें तेणें आनी तो मरे ते सायडीक वयतालो आसतना ताका वाटेर मरे गवरेडो मेळ्ळो त्या गवरेड्यान ताचेर डायरेक्ट अटॅक केलो। डायरेक्ट अटॅक केलो। डायरेक्ट त्या सायडीक वयतालो आसतना तेणें अटॅक केलो। आतां ते सायडीक असो फुडें वयता तो हांवें पळयलो ताका। पण ते सगळी झाडां आनी हे न्ही ते गाडी तेणें आयल्यान पण ते आयडीन खंय म्हणून जावं कोणा मेळपा जावं खंय कितें म्हणून करपाक गेल्लो अशें कितें तो ते सायडीक कितें हाडपाक वयता असो दिसता म्हाका पळोवंक गेल्यार। ते सायडीक पांयवाट आहा ते कितें हाडून गेलो असो दिसता पळोवपाक। पणस बिणस आहा ते सायडीच्यान? हय पणस आसा। पणस आसा। मागीर तूं कितल्या वेळान मागीर गेलो पळोवपाक तो येत ना जालो म्हणून? तो लायता आसतना हांव मरे तो ते सायडीक कित्याक वयता म्हणून हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार ते सडनली तेच्या गवऱ्यान मरे अटॅक केलो ते म्हाका दोळ्यांनी दिसलें। हां मागीर 108 बीन मागीर तुवेंनूच कॉल केलो? 108 हांव थंयच्यान ताका पळयलो मरे पळयतरी हांव भयणी फुडें गेलो तसो धांवत ताका गवऱ्यान उडयलो पळयलो धांवत भयणी फुडें गेलो भयणी म्हळ्यार 108 फोन कर 108 फोन केलो भयण लागीत आसा 108 फोन केलो मागीर 108 घालून ताका ते येयले आनी तेंच्यान घालून मागीर 108 ताका आयडी येयलो मागीर गोवा गेलो आनी गवरेडो असो वयर धांवलो ते सायडीच्यान। ताका कसो कितें अटॅक केलो? सिंग मारले ताका? हय सिंग मारले ताका फाटल्यानच्यान आनी तो समोरा असो पळयलो फाटल्याच्यान फुडल्यान ते हांवें पळोवना पूण गवरेडो उडयलो तो हांवें ताका पळयलो। आनी हॉस्पिटलांत वचत जर आशिल्लो जीव आशिल्लो ताका? हांगासर आयडी व्हरता आसतना तो उलयतालो उलोवप ताका चालू आशिल्लें आपणा बेगीन व्हर म्हणटालो तो हॉस्पिटलांत। मागीर थंय मागीर भितर ब्लड डेड डिक्लेअर केलो दिसता। आनी एक अर्द वरान मागीर तेंच्यान तो सगळ्या पळय ताणें म्हाका सांगलें तो डेथ जालो असो म्हणून। सो हेज्या पयलीं बीन तुका हांगासर तो मेळपा आयला फावटी? केन्ना एक 6 म्हयन्यान केन्ना असो समज हे सायडीन वयता जाल्यार हांगा भितर सरतालो तो। तुज्यान तेजी फ्रेंडशीप केन्ना? फ्रेंड जाली आमगेली हांव जेन्ना कामाक वयतालो पेट्रोल कंपनी तेन्ना तेन्ना तो थंय कामाक येतालो तेजे वयल्यान आमची दोगांची वळख आशिल्ली। पयलो तो थंय येतालो कामाक? कामाक थंय येतालो। आनी आतां म्हाका दिसता तो होमगार्ड म्हणून कोर्टान आसलो मरे कामाक? आतां तो होमगार्ड म्हणून कोर्टान काल तो ड्युटेक वयतालो हांगसरल्यान ड्युटेक फुडें वचपाचो आसलेलो। कितल्यांक सुमार जाली ही घटना? ही घटना बरोबर 12:30 6:30 वरांची जाली। 6:30 वरांची? ताका फॅमिली मेंबर बीन कोण खबर आसा कितें बायल भुरगीं? ताका फॅमिली मेंबर बायल आसा आनी 2 जाण भुरगीं आसा। चेडवां भुरगीं चेडे कोण? एक चेडो एक चेडूं आहा। तूं बी वयतालो तेंगे घरा? तेंगे जात्रेक बीन हांव वयतालो तो म्हाका फोन करतालो तेन्ना जात्रेक तेन्ना पाल आसा तेन्ना वयतालो। उजगांवचो न्ही उजगांव उडीवाडा तीच उजगांव। माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की हांगासर जे गवरेडे आहा पळय ते गवरेड्याची टिमूच भोंवता आनी ही गवरेडो आहा पळय तो चालूच हांगासर ह्या वाठारांत भोंवत आसा। तेच तेन्ना गोवोरमेंटान इतलें सांगूंक सोदता की हे जे गवरेडे हे गवरेड्याचे बंदोबस्त करचो अशें गोवोरमेंटान मागता। ते आमकां हांगासर खूब त्रास जाता गवरेड्या खातीर। जे लोक आहा पळय बारीक भुरगे जे आनी कोण जे गोवो दिसलो न्ही ते कितें करता एक तेंचो व्हिडिओ काडपाक म्हणून फुडें येता। आमी सांगात तांकां पळयता पूण तो ते आयकना आनी तेज्या खातीर लोकांनी मातशें आपली सेफ्टी रावपा खातीर ते गोंयांत जावं जंगली प्राणी आहा तेजे खंयच्याच लागीं वचपाचें न्हू। इमिजिएटली जर कितें हे तुमकां प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फोंडा हे 24 तास आमी ड्युटी करीत आसता आनी आमची हेल्पलायन आहा तेजेर आमकां कॉन्ट्रॅक्ट करपाक। हांगसरचें पेट्रोलिंग चालू आसता रातचें? 24 तास आमी पेट्रोलिंग करता। 3 गाडी आमचे पेट्रोलिंगाक फोंड्या तालुक्यांत हे 2-3 म्हयन्यान आमी ह्या टायमार कंटिन्यू आसता। एक्टिविस्ट विराज सप्रेन सांगलें रानवटी गवारेड्यांचेर नियंत्रण दवरपाक रान अधिकारी अपेशी जावन रावल्यात। सद्याक रानवटी गवेरेडे फोंडा शार आनी भोंवतणच्या ढवळी कवळे कुर्टी बेतोडा सावय वेरे सारकिल्ल्या वाठारांनी मेकळेपणान भोंवतात, बागायत पिकांचें लुकसाण करतात। विकास कामांक लागून रानवटी जनावरां गांव आनी शारांनी येवपाक लागल्यात। हाचेर उपाय काडलो ना जाल्यार अशेच बळी वचत रावतले, विराज सप्रेन सांगलें। तर आतां हांव कितले वर्सां जालीं हें पळयता स्वता म्हाका कंप्लेन येता जेन्ना हे बायसन हांगा येता गवेरेडे येता तेन्ना हांव कंप्लेन दिता परत ते करता कितें येता एक 2-3 स्टाफ घेता येता
आनी ताका मातसो कुशीनसो व्हरता जालो तशी गोरवां आमी हातूंतली आमच्या वयेन येता ते धांवण्याचो सेम प्रोसेस हो तांचो चालू आशिल्लो. कितलीं वर्सांच जालीं ते बोंडबागार एक बायल मेली. आनी मेन म्हटल्यार हें कित्याक जालां की आमच्या फोंड्याच्या भायर बेतोड्या आसा खांडेपारच्या ते रानां आसा, ही रानां काबार करून थंय इलिगल घरां बांदलेलीं आसा. एक्रोचमेंट इन द फॉरेस्ट लँड. पूण फॉरेस्ट कित्याक वगी आसा आमी नकळो आतां. ते फॉरेस्ट लँड तांची जी हॅबिटाट आशिल्लें ती ना केल्ली आसा. गवेरेड्याची हॅबिटाट तांचें उदक आशिल्लें थंय खावपाक कितें मेळटालें तें आशिल्लें तें तांचें ना जाल्लें आसा. कित्याक घरां बांदलीं थंय सिमेंट कॉन्क्रीट जंगल आयलें. आनी मेन म्हटल्यार तुमी पयलीं काय व्हिडियो पळयलो केरलाचो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो, ते कशें कॉम्बिंग ऑपरेशन करता, कशें गवेरेड्याक धरता, ट्रँक्युलायज करता आनी व्हरता. ते प्रमाणे गोंयांत जावपाची फोंड्यान जावपाची जाय आशिल्ली खरी, पूण तें जालें ना. जीस वर्की जो DCF आसा आनी तांडेल बाब जो मिस्टर तांडेल जो आरेफो आसा खंय कमी पडल्या ते तेंच्यांनी सोदून काडपाक जाय. ताच आमचो ऋषित राणे मिनिस्टर आसा, फॉरेस्ट मिनिस्टर प्लस TCP मिनिस्टर एवढे रिक्वेस्ट करता की हेंचे कडल्यान नियाळ घेवचो. तेंच्यांनी आज पर्यंत तेंच्यांनी हांगा जो जीव गेलो एक बायलेचो ते तशें आज पर्यंत तेंच्यांनी कितें केलें तें म्हाका रिपोर्ट घेवचो. कारण गव्हर्मेंटाक फंड्स येतात, फॉरेस्टाक फंड्स येता स्पेशली फॉर द रिहॅबिलिटेशन ऑफ द बायसन्स. ताका भरपूर प्रमाणांत येता. थंय जंगलान तांकां ते पॉन्ड्स करपाचे आसता, उदकाचे पॉन्ड्स, जे पॉन्ड्स तयार करपाचे आर्टिफिशियल पॉन्ड्स ते. कारण तांकां बायसनाक कितें जाय आसता, उदक जाय आसता, मोठ्या प्रमाणांत उदक जाय आसता आनी तांकां तांची खावड जाय आसता. ती झाडांय तांचे लावपाची आसता. तांचेर आज पर्यंत हे रानांनी कितलीं झाडां लायलीं आनी कितले पॉन्ड तयार केले हाचो हिशोब दिवचो. कारण हे खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फेल पडले म्हणून आज हांगा 2 जीव गेले. हांवें 28 एप्रिलाक व्हिडिओ काडिल्लो की आजून तुमी आनी एक जिवाची वाट पळयता काय म्हणून वचपाची. तुमकां कुर्बानी जाय, सरकाराक आमच्या जाय कुर्बानी जाली की आतां जागे जातले सगळे. आतां सगळे फटाफट सगळे यंत्रणा चालू जातली. कित्याक करता तुमी अशें? वाय डू यू नीड द सॅक्रिफायस ऑफ द पिपल्स लायफ्स? पयलीं काम करा, नियोजन करा. नियोजन हांगा नाच. आमच्या गोंयांत नियोजन म्हणटा तें नाच केन्नाच. मेन म्हणल्यार नियोजन जाय आशिल्लें. तुमचे कडेन आख्खे गोंयचे तुमी फॉरेस्ट गार्ड आसा, फॉरेस्ट रेस्क्यूअर्स आसा, तांकां हाडून एक कॉम्बिंग ऑपरेशन करपाक जाय आशिल्लें. कित्याक जालें ना आज पर्यंत?